काल शामिरा बड्डे केली होती, बरी जालेली टेस्टा बी. टू फॅमिली केश हाय तुमी बरी हाय न्हू. आनी हेचा ब्रेकफास्ट कितें केलो तो दाखयता तुमकां. चोयल्या जाल्यार आमगे ब्रेकफास्ट हायचो. आनी न्हू हांव न्हू एक नंबर शेअर कोता. ते न्हू केक्स बी ऑर्डर घेता आमगे नेबर ते नुवेंचे. ओके चोय तुमी आनी बऱ्यो केक कोते बऱ्यो लागताय डिफरंट फ्लेवर. आनी मागीर तुमी तेका ऑर्डर दिल्या जाल्यार पिक्स घाता फोटोज सगळे तेगेले केक्सांचे बऱ्यो जाताय. हांव तेंकडे कोता आमी ओके. आतां दाखयता आनी मागीर मेळटा बाय. घरा कोतीन बरें बी रोयलें वेजिटेबल्स जायत भाशेन कितें कितें रोयलां ताकल्यो अश्यो बिगान ग्रो जाल्यात. चोयता फालोय त्या दोन काडटलें आनी थोडे क्लिपींग काडला तेंगेले. ओके ते शेअर कोता. आजून जालें ना सीड्स गायले तेमी म्हाका स्वता मिरसांगाच्यो आनी कितें म्हणो तेवूय घासना वेजिटेबल दिसोत म्हाका भेंडे दिसो कितें गायले तेंची बियो बाब काडटालो ते मागीर शेअर कोता तुमकोडे चोय आं. तो रांदपा बी कांय नाक म्हाका सगलें आहा मोकडे आयज कालचें तेंच ते जेवपाचें. आनी तूं फाल्यां रेसिपी रेडी कोता चोयता कितें कोत्तें सांगना बट फाल कोटोलें कितें घातें. फाल्यां नावेली फेस्तूय आमगेलें थिंग वचपाचें फेस्ता थिंगा मागीर शूट कोत्तलें आनी मागीर घातलें शेअर कोता तुमकां. ओके बाब स्कुलाक गेला आनी आहा हें चोय ओके चोय आनी मागीर कॉन्टेक्ट कोराय तेका तेगे केक्स बऱ्यो लागताय. दिये हिंग नियर बाय कोण आहाय जाल्यार भोकली. ओके बाय टिल देन बाय टेक केअर लव यू ऑल.